लोक सगळे म्हाजो प्रचार करतालो, भायलो भायलो भायलो. पूण लोकांनी दाखोवन दिलें, लोकांक डेव्हलपमेंट जाय पळय, तें लोकांनी दाखोवन दिलें. म्हाजे कार्यकर्ते, म्हाजी भाव भयण अशी म्हाका लागून रात दीस केल्या, हांव तुमकां सांगूंक शकना. काँग्रेसीचो फायदो जालो? भरपूर जालो. म्हणजे आमची कितली जाल्यार व्हडली पार्टी ती, भरपूर फायदो जालो, खरेंच फायदो जालो आनी हांव सामको हॅपी आहा. राजेश, राजेश, तुम्ही आता ओपोजिशनान दिसता की बीजेपी सगळे मेजॉरिटी दिसता, सो ओपोजिशन रावन तुजे कामां जातली अशी दिसता तुका? कित्याक जावची ना तशें? आमकां धमक आहा न्हू कामां करून घेवपाची. आमी कामां करीत रावतले. ओपोजिशनान रावल्यार सुद्दां कांय फरक पडना, पण हांव कामां करतलो आनी जी आमची जी कितें कमिटमेंट आहा लोकांक, लोकांक पळय आनी सांगलेलें आहा, तें हांव अवश्य करतलो. तुमचेर खूब एलिगेशन केल्ली तुमच्या टी एम. मग कळ्ळें न्हू आतां, जे बाकीचे कोण शेड्डे बिड्डे आसले सगळे गेले, कळ्ळें तुका न्हू? आतां तुमकां दिसून येयलें, लोकांक जाय डेव्हलपमेंट, कळ्ळें न्हू? प्रायोरिटी डेव्हलपमेंट आसता. एक्झॅक्टली, हे लोकांक जाय, कळ्ळें न्हू? तुमचेर तुमचेर अशें म्हणलें की तुमी निवडून बीजेपीन वयतले म्हणटा, तेचें कितें आसा? इम्पॉसिबल. हे तुमकां आतां कळटलें न्हू. पार्टी शिफ्ट जावची ना. कशीच जावची ना. अरे, आमदार नासतना तेणे कामां केले आनी आमदार जावन कामां करून, आमदार नासतना कामां केले. ओके. प्रायोरिटी कितें आसतली कुमारजुंव्या खातीर? सांगता मरे, मातशें राव, राव मातशें रावन सांगता सगळें. या. तुमचो सपोर्ट जाय सगळ्यांचो. सगळ्यांचो जाय. ओके. येस. रे.